सर तुझे पापा हांव तुका युनिवर्सिटी आर्गां दिता आनी तुजी वाखाणी करता कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुतळ जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कश्टां मरना आनी पुनर्जिवन कोणा वरवीं म्हज्या जिविनांतली दुयेंसां पेस पिडा त्रास कश्ट खोटेपण अनुभव आर्थिकपण आनी गरीबसाण पयस केली देखून सर्गीच्या बापा तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदीच पातो करचो ना आनी हांव जेजूचे भाशेन सदांच पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान मोरो पासून अजापा मिलाग्रो आनी किसमिदा करतलो आमेन। सर्गीच्या बापा हांव निश्चय करता सगळ्यांक भुकसूक जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान तशेंच जसो तूं सगळ्या मनशांचो मोग करता तोच मोग आयज तांक हांवूय सगळ्या मनशांचो करूंक वावुरता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनीक पवित्र रत्नाच्या आदारान आमेन। सर्गीच्या बापा आयच्या नव्या वर्साक 2023 हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हें मागणें करतां जो कोण म्हजे व्हिडियो पळयता ताका तूं पवित्र आत्म्यान भरलेले देव संदेशकार धाड आनी तांचो आत्मो वाटाय तसोच तुज्या उतराचेर तांचो भावाट वाडय आनीक ताका तुज्या उतराची जाणवाय समजिकाय आनीक म्हायती ताका दी आनीक तुज्या पवित्र रत्नाचो आदार ताका फावो कर तशेंच ताका बरे भलायकेन दवर आनीक एक लांब जिवीत ताका दी आमेन। तुमकां सगळ्यांक जो कोण म्हजो व्हिडियो पळयतात आनी हेरूय व्हिडियो पळयतात तांकां सगळ्यांक हांव जेजूच्या नांवान तुमकां आनीक तुमचे आख्खे फॅमिलीक एक बरें देवाचे मोगाचे भलायकेन भरलेले आनीक सगळे वाठांनी रोशीरोशीत नवें वर्स तुमकां वाडयता आमेन आमेन एंड आमेन।